थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयत येयात. ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणलें. तो सांगता थोड्याच वेळान तुम्ही म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळयत येयात आनी हांव बापाशी वेता हें तो आमकां म्हणटा तें कितें. तर ते म्हणटाले तो थोड्याच वेळान अशें म्हणटा तें कितें. तो सांगता तें आमकां समजना. ते आपणा कडेन विचारूंक कोत्ताले म्हूण जाणून जावन जेजून म्हणलें थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचेनात आनी थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयत येयात अशें हांवें म्हणलां. ताचो ओड तुमी एकामेकां कडेन विचारतात. हांव तुमकां सोद सांगता तुमी रडटेलात आनी पिरगोतल्यात पूण संवसार खुशाल बरी जातलो. तुमी कोणतीय बरी जातल्यात पूण कोणतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोश. अविण्यानो जेजू आपल्या कुश्ठा मरणाची खबर करतालो. कुश्ठा मरणाच्या दिसा उपरांत पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक पळोवन जो संतोश शिसांक भोगतलो ताची गजाली. वैभव अविण्यानो आमचो देव मेलोलो देव न्हय पूण जिवो देव. शिसांक पयली दूख जाली कित्याक जेजू मेलो पूण जेजू पुनर्जीवन जालो तेन्ना शीस संतोशले खुशाल बरीत जाले. वैभव अविण्यानो आमी खुशाल जावया कित्याक आमी जिव्या देवाचो पाठलाग उरता. जेजू आमचो देव आनी तो मरणांतलो जिवन जालो आमचे खातीर. स्वर्गांत थावन संवसारांत आयलो कोश्ट मरण सोंसले आनी पुनर्जीवन जालो. हे वरवीं आमकां स्वर्गींची दारां ताणें उगडली. म्हणटच आमी खुशाल बरीत जावया आनी ह्या जिव्या देवाचो आमी खुशालकायेन पाठलाव करुया.